घाण केल्ली पळय ती सगलो गू हिंगा वयर सरला सगलो. हिंगा हिंगा एक 10 मिनटां रावले जाल्यार दुसऱ्याक दुयेंस मलेरिया, डेंगू आनी सगळें फिलेरिया सगळें नाकाले ते दुयेंस लागतली. आनी आनी रावपाचें ना म्हणल्यार आमी माड्यालूच सोडून धांवपाचें जातलें आतां. असलो वेपार जाला आमचो आतां. म्हाका आतां कितें जाय हें सगळें हें सारकें निवळ जालें. लोकांक कितलो त्रास जाता तो तुमकां खबर आहा पळय. वोलतां बोलतां मारून वयताय, पोतून वयताय. हेंचो हें उदक सुवेजीचें आख्खें गू बीन भायर सोता हिंगसोन. ह्या उदकांतल्यान आमकां मोटरसायकल घेवन आमगे भुरग्यांक घेवन येसोन वचोंक पडटा आनी त्याच उदकांतल्यान आमगे भुरगीं आमगे मोटरसायकलीचे हेटाय. हें उदक आमी हेडपाचें हें तुमकां आमी निवडून हाडवलें आमी कितें बरें करपाक म्हळ्यार हें कितें हें आख्खें भायर सोत तुमगेलें निवडून हाडलो तें. हे सिवेज आख्खी ओवरफ्लो जाता माडेल आनी ही ओवरफ्लो जाता ती तांकां 2 वरां भितर काडे वराय म्हूण सांगपाचें. आख्खो रस्तो बंद जाता, लोकांक आख्खे माडेलकारां त्रास जाता हिंगा. आनी हें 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 कांय दिसती पडना तांकां. बोटी भरपाक रोखडे जाता ते कडेन. हें 2 वरां भितर व्हरपा जाय तेणी हें काण येन्ना बंद करपाचें सिवेज. आनी माडेला आख्खें न्यू कनेक्शन दिवपाचें न्हू. माडेला न्यू बिल्डिंगा कमर्शियल प्रोजेक्ट येता तांकां कनेक्शन दिवप ना unless and until sewerage northern sewerage connect कोत्री आनी सगळें जाग्यार पडरी.